काळजानसून देव बरें करूं, देव बरें करूं. आमचे जायते तेंपांनी पयले सुवातेर मॅम डिलायला आनी हो म्हजो पाय मातसो फुडें रे, फुडें मातसो फुडें, हात फुडें घेवन. अरे. हो म्हजो पाय सॅमसन गोम्स. आनी सरपंच बाब, तुवें उतरां म्हणल्या ती सारकी शत पर सारकी हा. इतली वर्सां जाली हिंगा रोड करूंक गेले. हेजे पयलीं म्हजो पाय चार कितले पडलो रे? पांचवे फाटी. आनी हे पांचव्या फाटीचो हो सिंबल हा. हेजो हिंगा फ्रॅक्चर जाला, बोरी फ्रॅक्चर जाल्या आनी शोल्डर फ्रॅक्चर जाला हिंगा. आनी ह्या कारणा पासून आनी हे म्हणटा हांव नशीब, हेजेर रडोन कांयच फायदो ना, हेजेर रडना आमी. हेजेर म्हणटा वयल्यान the good news की हें जावनूच आतां पयले आमी नाल फोडून गेल्या. Thank you, madam, for coming and giving at least for us and our children. There are 30 less privilege children. आतां आमी दाखयतले तुमकां. आमच्या फाटल्यान स्कॉल चलयता आमी जाली 15 वर्सां. ह्या भुरग्यांक, लेस प्रिविलेज भुरगीं ह्या गांवची हिंगा येता शिकपाक आनी खुबदां हिंगाय पडटा ती निसरोन निसरोन, स्पेशली पावसाच्या दिसांनी. आनी त्या कारणा पासून सरपंच सारकें म्हणलें की हे पेपर जाले 8 म्हयने जे आमी ऑफिसान भायर भितर भायर भितर सगळे. आनी मेन गोश्ट म्हणटा ती कित्याक हांव नको कितल्या लोकांक, आतां इतले मिडिया येयले हिंगा, कितल्या लोकांक खबर आहा तें रोडाक. हांवूय बोब मारता हिंगा. आतां आमच्या रोडाचेर हांवूय बोब मारता जायती वर्सां जालीं. मॅडम म्हाका खंय पळयता वेता सांगता, बोब मारता. बट एक गजाल जाणा जावं बाबा, ते केन्ना कोणें फायली वचून पळयले त्या ऑफिसांनी, एक एकल्याच्या ऑफिसान येदे येदे दाव पडलेले आसता. हांव पळयता आतां हो रोड करपाक आतां पास जालो केन्ना, 8 8 टू 9 म्हयने फक्त ह्या टेबलारसून त्या टेबलार. This is the administration job. तें आमकां साद्या मनशांक सजमना, बट जेन्ना ऑफिसान वयता तेन्ना ते कोण येता बाबा, कितली टॅक्निकलिटी, एक फायल पास जावपाक कितले त्रास पडटा. एंड हें न्हू कितें आतां मॅडम हिंगा आहा, सरपंच हिंगा आहा म्हणून कितें बरेंपण उलोवंक सोदता आनी तेंचें कितें बरेंपण घेवंक सोदता. I am talking the reality. The reality is फाल्यां हांव पत्तो रस्त्यार आसतलो, फाल्यां पडलें कितें प्रॉब्लेम जाल्यार पत्तेय मिडियाकूच सांगतलो की बाबा हे प्रॉब्लेम जाला म्हणून. आनी कितें वायट आहा आनी कितें बरें आहा, आतां दोन इंजिनियर आहा हिंगा आमचे, दोन इंजिनियर. कालच्यान देव बरें करूं. आतां ते म्हणटले, बाबा तुजो रस्तो करता कित्याक? ते काल मेन रस्त्यार वचून तिंचे कंप्लेन स्टार्ट करतलो. सो ह्यो गोश्टी चालूच उरतल्यो. बट कालच्यान पयले सुवातेर देव बरें करूं. आनी तुज्या घोवायकूय, मायकल लोबो येवंक ना तो दिसा, but thank you very much. आनी म्हज्या पायक thank you, तुमी येयले म्हणून आनी मातशी च्याव घेवन वयचें म्हणून मागता.